मोगळा बाप्पा सर पदवेदारा देवा रायांच्या राया धन्यांच्या धन्या बाप्पा तूं एकलो मात्र करो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव तो जावन आसा तूं एकलो मात्र अमर अगम उजवाडान जिवचो देव तो जावन आसा देखून ओडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवटकी सगळी तुजी जावन आसा मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव तो जावन आसा अस्तित्वान नातलें अस्तित्वान आडसो देव तो जावन आसा सगळ्या चरित्रसो धनी तूं जावन आसा बापा सर्ग आनी पृथ्वी ही सगळी सृश्टी रचलेलो देव तूं जावन आसा तुजे बागार दुसरो देव आमकां ना कित्याक तूं देवांचो देव तूं जावन आसा बापा तुजी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर आज तुवें आमकां करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मारिफात आजुनूय तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बापा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बापा वय बापा आयचो नवो दीस बागी दीस पळोवचे बाग आमकां सगळ्यांक कितें फावो केलें आनी हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांक आमकां आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर बापा तुज्या मुखल्यान आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दण बरी भद्रती तुवें दिवन सुरक्षीत तरेन हांगा आसल्या हर एकल्यांक आपूण हाडिल्ल्या खातीर बापा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता वय बापा ह्या वेळार आमी सगळीं तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक हांगा आयल्या सकाळतां सांज पर्यंत तुज्या पांयां तळां बसून तुजें उतार आयकूंक ह्या वेळार आमी येता आसतना बापा कित्याक तुजें उतार कितलें पवित्र कितलें परिशुद्ध तुज्या उतरान कितें सकट आटापून आसा म्हूण ह्या पवित्र पुस्तकांत तुवें आमकां बरोवन दिलां बापा देखून तेंच उतार ह्या वेळार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळार कसलीच अडकळ आमकां हें नाशें हें तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक आमकां खालतें काळीज दी वय बापा मोगान आनी भवार्थान हें उतार आयकूंक आमचें मन तूं उक्तें कर आमचें काळीज तूं उक्तें कर बापा आयकल्लें हर एक उतार बापा आमच्या काळजान तें बाळगोवन दवरून त्या उतरा प्रकार तूं जियोंक तूं आमकां शिकय आनी ह्या वेळा म्हाकाय तूं उलोवंक धैर्य दी आनी कितें हांवें उलयचें कितें हांवें सांगायचें तुज्या पवित्र पुस्तकांत आसलेलें मात्र तें उतार हांवें उसारूंक म्हजें तोंड म्हजें वोंट ही म्हजी जीब उगड आनी हांवें उलयल्या हर एका उतरान बापा तुका महिमा जावन दी म्हण तुजे लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुजे एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मगोचें कशीं आसा तुमी सगळीं देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं कशीं आसा बरीं आसा मगोचें पळया ही शिकोवण सुरू करच्या पयलें ह्या कांतारा मुखांतर आमी सुरू करया भरवोसो सांडला भावाट धंडळ्ळा पातयेणी सुकल्या म्हाका निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन येरीतें जाला तुमयां तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवाला जियेन मोजा हातूंतून दर सांबाळून वयतून घरा जिवीत विबाडला सर्वांनी सांडला आदार म्हाका ना जाला अनाथ जाला पिडेस्त जाला जिणेंत हांव सलवाला सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवाला जिणेन मोजा हातूंतून दर सांबाळून व्हर पावय तूं घराक तुज्या काळोख भरला विश्वास बिगडला धैर्य सुकला म्हाका अस्कत जाला असाध्य जाला जियोंक नाका जाला सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवाला जिणेन मोजा हातूंतून दर सांबाळून व्हर पाव तूं घराक तुज्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर हांव सलवाल्ल्या वेळार न्ही
हांव दुखेस्त जाल्ल्या वेळार हांव निराशी जाल्ल्या वेळार आमी कितें करूंक आसा पत्त्यांनी कोणा तें दवरूंक आसा जेजू थंय आमी दवरूंक आसा सोम्या थंय आमी दवरूंक आसा त्या वेळार हांव आनी तूं निराशी जावचें न्हय सोम्या थंय आमची पत्त्यांनी सुखची न्हय मोगाचें न्हू जर तर आमी पत्त्यांनी सुकता खंडीत आमी निराशी जाता कंगाल जाता मोगाचें न्हू देखूनच हेंच उतार आतां आमी आयकूंक येता मोगाचें न्हू आमी कोणाचेर पत्त्यांनी दवरी जाय म्हूण न्ही कोणाचेर पत्त्यांनी दवरी जाय देवाचेर सोम्याचेर आमी पत्त्यांनी दवरी जाय देवाचेर आमी पत्त्यांनी दवरी जाय देवाच्या उतरांचेर आमी पत्त्यांनी दवरी जाय देवाच्या नांवाचेर आमी पत्त्यांनी दवरी जाय देवाच्या विश्वासी मोगाचेर हांवें आनी तुवें कितें दवरूंक आसा पत्त्यांनी न्ही पत्त्यांनी आमी दवरूंक आसा मोगाचें न्हू दुसऱ्या कोणाचेर आमी पत्त्यांनी दवरची न्हय मोगाचें न्हू कित्याक देवाचे उतार सांगताने आकाश आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां केदींच खाली सरची नात न्ही केदींच सरची नात म्हणटा देवाचे उतार वय मोगाचें न्हू देवान कितें रचलां तें सक्कड एक दीस नाश जातलें खंय मोगाचें न्हू पूण देवाचें उतार सर्गा भाशेन तीर आसा म्हणटा एक कडेन देवाचें उतार किर्तनकार म्हणटा कशें आसा खंय देवाचें उतार सर्गा भाशेन तीर आसा देव पळया मोगाचें न्हू अमर वय गी न्ही तो एकलो मात्र अमर म्हणटा देवाचें उतार तो एकलो मात्र अमर अगम उजवाडांत जियेता कित्याक देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार जणवाय न्ही देव म्हळ्यार कितें सकत वय वय गी न्ही वय मोगाचें देखून तो एकलो मात्र अमर देखून बापाचेर पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर आमची पत्त्यांनी आमी दवरूंक आसा देवाच्या उतरांचेर आमी पत्त्यांनी देवाच्या नांवाचेर आमी पत्त्यांनी दवरची देवाच्या विश्वासी मोगाचेर आमी पत्त्यांनी दवरची मोगाचें न्हू देखूनच पत्त्यांनी सुकयनातलो कोण जावन आसा खंय भागी म्हणटा देवाचें उतार कोण पत्त्यांनी सुकयना मोगाचें न्हू तो भागी म्हणटा देवाचें उतार देखून आमी तेंच आतां आमी आयकूंक या देवाचें उतार कितें सांगता पळया लूक चॅप्टर 7 वर्स 23 आमी काडया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 7 ओळ 20 आनी 3 आमी काडया मुझे ते पत्त्यांनी सुकयनातलो भागी पळया मोगाचें न्हू मुझे ते पत्त्यांनी सुकयनातलो भागी म्हणटा देवाचें उतार पूण पळया हांगा हे उतार कोण कोणाक सांगता जेजू जुवांवच्या शिसांक सांगता मोगाचें न्हू कित्याक ताका वचून सांग म्हणून कित्याक म्हळ्यार पळया कित्याक जेजू अशें सांगिल्लें तें मुखार आमकां कळटलें पळया मोगाचें न्हू पयलें स्नानदातर जुवांव जेजू विशयन कितें सांगता आनी जेजू स्नानदातर जुवांव विशयन कितें सांगता म्हूण तेंच आज आमी पळया न्ही कोणा विशयन जेजू स्नानदातर विशयन कितें सांगता आनी स्नानदातर जेजू विशयन कितें सांगता म्हणून आमी पळया हो स्नानदातर जुवांव कोणाचो पूत जाकारीचो आनी एलिझाबेथीचो पूत तांकां भुरगीं आसलीं गी तांकां भुरगीं नातल्लीं मोगाचें न्हू कित्याक सर्वेस्परान तिका वांज केल्ली ती वांजडी जावन आशिल्ली मोगाचें न्हू पूण ती देवाचें उपादेश ती पाळटली आनी ती नियमा सुखान आसतना आक्षेपविणे ती पाळटली आनी ती मागण्यांत आसली कळनासतना ती कितें करतली मागणें करतली म्हणटा ती मागण्यांत आसली म्हणटा मोगाचें न्हू पूण पळया देवाची भिरांत तांकां आसली तरी तांकां भुरगीं नातल्लीं उतार प्रायेक ती पावल्ली मोगाचें न्हू पूण पळया एक दीस कितें जाता कितें घडटा एक दीस दूत येवन तिका दिश्टीक पडटा न्ही वय गी न्ही कितें सांगता म्हूण आमी पळोवया कितें सांगता म्हूण आमी पळोवया लूक चॅप्टर 1 वर्स 13 to 17 आमी काडया लूक चॅप्टर 1 वर्स 13 to 17 पूण देवदूतान ताका सांगले देवदूतान ताका सांगलें जकारी भियेनाका देवान तुजे मागणे आयकले तुजी पत्नी एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दिजे ताका तुवें कितें म्हूण नांव दिजे जुवांव म्हूण नांव दिजे हें कोणें दिल्लें नांव देवदूतांनी दिल्लें देवानच न्ही तें दिल्लें नांव देवान दिल्लें जुवांव म्हूण ताका नांव दिजय ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हासान पावतले कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्त जातलो वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसोना वायन वा आमालांचे कितेंच तो सेवसोना कित्याक तो नाजरीत जावन आसलो मोगाचें न्हू कितें जावन आसलो तो नाजरीती जावन आसलो नाजीर म्हळ्यार हेब्रेव भाशेंत न्ही पवित्र कसो ताका विंगड कोन्न दवरलो न्ही
ताका समर्पिल्लो ताका आंग आयिल्लो म्हणटा देवाचें उतार न्ही कित्याक सपरेट करून दवरलो मोगाचें एब्रे भाशेन कित्याक म्हणटा ताका नाजीर म्हणटा कित्याक ह्या व्यक्तीक असल्या व्यक्तीक आमाल पिवणें सेवंक या आमाल पिवणें घेवंक या कितें तांकां करूंक नातलें मोगाचें कॅस तासचें या कॅस काडचें हें सगळें ह्या मोड्यांचो स्पर्श करचो हें सगळें तांकां कितें जाल्लें आडवारलें हें तांकां करूंक नातलें कॅस तासचें जावं दी या कॅस कातरचें जावं दी या आमाल पिवचें जावं दी खंयचेंय आमाल पिवण तांकां सेवंक नातलें मोगाचें कित्याक म्हळ्यार हें आमकां घाणान पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें कित्याक ही आंगवण ताणें केल्ली ही आंगवण केल्ल्या व्यक्तीक ताणें कितें करूंक आसलें हें सगळें ताणें सांडूंक आसलें मोगाचें आनी तांकां ही आंगवण थोड्या काळाक करी येत आसली आनी जीणभर तांकां करी येत आसली जीणभर म्हळ्यार जिणीभर तांकां ही आंगवण तांकां करी येत आसली ह्या थोड्या काळाक ही आंगवण तांकां करी येत आसली पळय ह्या पवित्र पुस्तकांत पळोवंक गेल्यार ही आंगवण जीणभर केल्ले व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटात न्ही कोण पुरो पोरणे आसल्यान आमकां पळोवंक मेळटात एक सॅमसांव आनी एक सॅम्युएल न्ही हे आमकां जीणभर देवाक ते समर्पिल्ले मोगाचें पोरणे आसल्यान आमी पळोवंक गेल्या आतां सॅमसांव पळया सॅमसांव विशयान सांगचें जाल्यार सॅमसांव कोण असो पूत सॅमसांव कोण असो पूत ताचो बापूय कोण सॅमसांव असो मनोवा न्ही मनोवा तसो बापूय जावन आसलो आनी दान कुळी असो तो जावन आसलो पळया हांकांय भुरगीं नासलीं ती कित्याक ताची बायल वांज आसली ती वांजडी आसली पळया हिंकाय देवदूत दिश्टीक पडटा आनी कितें सांगता पळया आमी वाचया न्यायकर्त्याच्या पुस्तकाक आमी या जड्जस चॅप्टर 13 वर्स 2 to 5 आमी काडया मागीर हांगा पाटये न्यायकर्ताचो बूक अध्याय 13 ओळ 2 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया तें कितें सांगता पळया त्या काळार जोरांत दानाचे कुळी येसो जोरांत दानाचे कुळी येसो मनोवा नावाचो एक मनीस जियेतलो पळया मनोवा नावाचो मनीस जियेतलो वो कोण सॅमसांवचो बापूय जावन आसलो जियेतलो ताची बायल वांज जावन आसली ताची बायल वांज जावन आसली कितें जावन आसली वांज जावन आसली आनी तिका भुरगीं नातली आनी तिकाय भुरगीं नातली सर्वेस्परचो दूत तिका दिश्टी पडलो पळया मोगाचें सर्वेस्परचो दूत तिका दिश्टीक पडलो आनी ताणें तिका म्हळें तूं करीस वांज आनी तुका भुरगीं ना पळया तूं करीस वांज देवदूताक कळीत आसा तूं करीस वांज म्हणणे आनी तुका भुरगीं नात तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली जागृत राव पळय हांगा एक विशय सांगता कितें सांगता जागृत काय दिता जागृत राव तुजे कुशे प्रकार जियोंक ना जागृत राव आनी जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका पळय जावं दाका सोरो जावं दी जावं हेर सोरो जावं दी पिये नाका अशुद्ध खाण खाय नाका पळय अशुद्ध म्हणलें खाण तें खाण खाय नाका कित्याक तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली पळय एका पुताक जल्म दितली ताच्या माथ्याक वकार लावंक नजो पळय ताच्या माथ्याक कितें लावंक नजो वाकार सयत लावंक नजो वाकार म्हळ्यार कळटा न्ही ताचे केस कातरचे न्ही वाकार घालचे न्ही कित्याक म्हळ्यार सामसांवच्या माथ्यांत कितें आसलें ताचें तें एक विशेश सकत आसलें न्ही तें कोणाय वरवीं एक्चुली सांगूं नजो म्हणलें तो कितें करता सांगता ताच्या स्त्रीयेक तो कितें करता आमकां वाचलां तें आमी न्ही पळया मोगाचें तो सकत खंय आसा म्हूण थंय ताका मागीर उपरांत कळटा उपरांत कितें करता तो केस कट्ट केल्ल्या उपरांत कितें ताचें बोळ सगळें मोडून येता मोगाचें कसली परिस्थिती ताका जाता कितें देवान करूंक नजो म्हणलें ताणें तें केलें न्ही मागीर निमाणी घडी ताका कसली परिस्थिती न्ही पळय जाल्यार देव ताका कितें दिता जाल्यार देव ताका उलो मारलेल्या वेळार देव ताच्या आदाराक येता मोगाचें पूण पळया वाकार ताका लावंक नजो कित्याक तो चेरको आपल्या जल्मातावनच देवाचो नाचीर जावंक जाय तो चेरको आपल्या जल्मातावन सुद्दां देवाचो नाजीर जावंक जाय तो इस्रायलितांक फिलिस्तियांच्या हातांतली निवारूंक सुरू करतलो तो इस्रायलितांक कोणाच्या हातांतले दुस्मानाच्या म्हळ्यार फिलिस्तियाच्या हातांतले निवारूंक तो करतलो पळय तो जल्मातावन कोण जावंक जाय काय देवाचो नाजीर म्हळ्यार
समर्पिल्लो देवाक तो समर्पिल्लो देवाकच कितें केल्लो पवित्र कसो ताका विंगड केल्लो आंगा इल्लो म्हणयत न्ही तशें जाल्यार उपरांत आनी एक आमी पळोवंक येता कोणा विशयांत साम्वेला विशयांत तेच बरी साम्वेली पळया मोगाच्यानो साम्वेलाचो बापूय कोण एल्काना न्ही एल्काना पळया हांकांय भुरगीं कोणाक ताका एल्कानाक कितल्यो बायल्यो दोगा बायल्यो न्ही एल्कान एक पेनिन्ना आनी एकल्याचें नांव अन्ना पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं पूण अन्नाक भुरगीं नातलीं मोगाच्यानो आनी हे पेनिन्ना कितें करतले तिका चिडयतलें खिण्टली न्ही तें तिका सोसूंक जावना अन्नाक सोसूंक जावना ती कंतिश्ट जाली दुखेस्त जाली निराशी जाली केदाळे पळया एक व्यक्तीक आमी तोपून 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 केल्यार न्ही थंयच मारल्यार गायाकच घाई केल्यार कितें जाता तो दुखेस्त जाता कित्याक आज देवाचें उतर आमकां कितें दिवंक शकता उत्तेजन दिवंक आमकां प्रेरण दिवंक देवाचें उतर दिता कित्याक उत्तेजन असो मूळ कोण जावन आसा देव उत्तेजन असो मूळ जावन आसा देवाचें उतर आमी हेरांक उत्तेजन दिवचें तसलें हेरांक सकला घालचें तसलें आमी जावन वचो मोगाचें न्हू देखूनच हांगा ती अन्नाचें काम तेंच आसलें आनी सॉरी कोणाचें पेनिन्नाचें काम कितें आसलें घडये घडये चिंतताली किडयताली ताका खिण्टताली ती दुखेस्त जाताली ती निराशी जाताली पूण ती कितें आसली पूण ती कितें केलें निमाणें तिणें कांय करूं ना देखून आमी कांय करूंक ना आमचो मौनूच आमकां जाप दिवंक जाय आमचें मौनपणूच आमकां कितें दिवंक जाय त्या वेळार शांत आमी रावूंक जाय त्या वेळार आमी मौन रावूंक जाय मोगाचें न्हू ती मौन रावली आनी देवा लागीं कितें करूंक गेली मागोवंक ती गेली मोगाचें न्हू आनी देवान तिचें मागणें आयकलें गे ना पळया मोगाचें न्हू त्यो देवा लागीं ती एक आंगवण करता ती देवा लागीं मागता कसली ती आंगवण आनी कसली ती आंगवण आनी कितें ती मागता म्हणून आमी पळया साम्वेलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 ओल्ड 10 तावन 11 काडया आमी साम्वेल फर्स्ट साम्वेल चॅप्टर 1 वर्स 10 to 11 ती सगळीच कंती बरीत जावन सद्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली सगळ्या कंतीन ती बुडली दुखेस्त जाल्ली आमी कंतीन बुडलेल्या वेळार मोगाचें न्हू आमी दुखान बुडलेल्या वेळार आमी कांय करीत म्हणना जावं पुरो कोणेंय तुका दुखयला या कोणेंय तुका अपमान केला कोणेंय तुका निंदा केला वा कितेंय तुका अकमान केला जाल्यार आमी कितें करूंक आसा खाली आमी मागणें करूंक आसा न्ही तांच्या खातीर प्रत्येक तरान मागोवंक आसा न्ही तांच्या खातीर आमी मागोवंक आसा तांकां आमी कितें देवाचें उतर सांगता न्ही हेरांक तूं कितें दी आशिर्वाद दी वायट बऱ्या बदलाक वायट तूं पाटी दिनाका म्हणटा आमी कितें दिवंक आमकां विसलां देवान हेरांक बरें करूंक विसलां हेरांक आशिर्वाद दिवंक आसलां हेरांक हांव बरें करतां तर तें बरें म्हाका येता हेरांक हांव आशिर्वाद दितां तर तें आशिर्वाद तें म्हाका पाटी येता मोगाचें न्हू देखून हांगाय तेंच करता अन्ना शांत रावता आनी सीदा वचून ते कोणा लागीं प्रार्थना करता त्या कंतींत खंत मोगाचें न्हू आमच्या देवाचें उतार मात्र काडूंक शकता मोगाचें न्हू ही कंत ही दुखू ही बेजाराय ही इराराय हे निरासपण कोणीय मनीस आमकां काडूंक शकना आमचो मनशा मुखार आमी सांगल्यार मनीस आनीक आमकां कंतीन घालता आनीक आमकां दुखांत घालता मोगाचें न्हू पूण देव आमचो सोमी मात्र मोगाचें न्हू ही कंत ही बेजाराय तुजे तावन कितें करूंक शकता काडूंक शकता पयस करूंक शकता मोगाचें न्हू देखून आमी हांगा आयिल्लीं हर एकलें मोगाचें न्हू आमचें कितेंय कंत आसल्यार आमचें कितेंय दूख आसल्यार आमी खंयच्याय मनशा लागीं वचून आमी शेअर करचें नाका खंयचोय तो मनीस जावं दी कोणाय लागीं आमी वचून आमी शेअर करचें नाका म्हळ्यार आमी कोणाय लागीं वचून सांगाजेस म्हणना कित्याक मनीस फकत स्वास जावन आसा मोगाचें न्हू खंयचोय मनीस पवित्र न्हय खंयचोय मनीस भाग्यवंत न्हय खंयचोय मनीस नितीवंत न्हय मोगाचें न्हू कोण नितीवंत कोण भाग्यवंत जेजू मात्र पवित्र मोगाचें न्हू तो मात्र रुपें कितें करूंक शकता खंय भांगार पारखूंक तपासणी करूंक शकता न्ही कितें रुपें खंयच्याक घालून तपासणी करतात उज्याक घालून भांगार खंयच्याक घालून उज्याच्या आकट्याक घालून तपासणी करता पूण एक काळीज दिला देवान आमकां एक काळीज कोण तपासणी करता त्याच काळजाच्या तपासणारा कडेन आमच्या काळजाची कंत दूख आमी सांगूंक जाय मोगाचें न्हू पळया नेगोचें न्हू देखून तुजें काळीज बोव जतनायेन सांबाळ कित्याक तातूंत कितें वाळटात खंय तुज्या काळजांत आसात जिविताच्यो झरी खंय कंतीच्यो झरी न्हय खंत कितें घालता आमकां खंत मनशाच्या काळजान भार घालता मोगाचें न्हू कितें करता म्हणून ह्या बुकांत आमी वाचलां खंत मनशाच्या काळजान कितें करता भार घालता मोगाचें न्हू आनी की आमी 10 वर्सां जियोवच्या बदलाक ती खंत आमकां कितें करता आमचें जिवीत मोठवें करता त्या खंती वरवीं येवंक नातली पिडा आमचें तें पिडा येता मोगाचें न्हू देखून खंत आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करूंक आसा अन्ना बरी शांत बसून आमी कितें करूंक आसा
मागणे करूंक आसा मागण्याक आशिल्ली सकत आसा गी खंयच्या की खंयच्या की ना मोगाचें मागण्याक आशिल्ली सकत देवाच्या उतराक आशिल्ली सकत मोगाचें खंयच्या की ना खंत तुजें मागणें मात्र निवारूंक शकता मोगाचें पूण पळया हांगा त्या खंतीत अन्ना कितें करता ती मागता दुखां गळोवंक लागली आनी दुखां गळून रडली दुखां गळून रडली मोगाचें हांवें पोरी सांगलें न्ही आमी गळिल्लीं हर एक दुखां देवान सिस्टलेंत कितें करून दवरल्यान खंय बरोवन दवरल्यात मोगाचें मनशाच्या दिश्टीन ती जावंक पुरो ती दुखां केअरलेस डोंट केअरता जावंक पुरो मोगाचें पूण हर एक तुवें हांवें गळिल्लीं दुखां देवान सिस्टलेंत बरोवन दवरल्या म्हणटा देवाचे उतार आनी आमी काडिल्ले कश्ट हर एक ताणें कितें करून दवरल्यात मेजून दवरल्यात मोगाचें देखून आमी कांय टेन्शन करूचें नाका इतले कश्ट इतलीं दुखां गेली व्यर्थगी ना हर एक दुखाक आमी उलयल्ल्या हर एक उतरांक कोणाक लाग दिवंक आसा खंय देवाक लाग दिवंक आसा मोगाचें आमी उलयल्ली हर एक उतरां देखूनच हांगा ती दुखां गळोवंक लागली रडली तिने अशी एक आंगवण केली दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं तुजे साकरणेचें दळदीरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुजे साकरणेचेर विसर घाली नाय जाल्यार आनी तुजे साकरणेक एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीनभर सर्वेस्पराक भेटयतली ताच्या माथ्याक केदींच वकार लावंक दिवची ना पळया मोगाचें ताच्या माथ्यार केदींच वाकार लावंक दिवची ना मोगाचें न्ही साम्वेल पळया न्ही मोरा पर्यंत देवाक विश्वासी रावलो ना गी सामसांव पळया सामसांव रावलो गी सामसांवन कितें केलें निमाणें केस कट्ट केलें मोगाचें पळय साम्मेल पळया कितलो बरो प्रवादी तो जावन आसलो साम्मेल कोणाय मुखार तुले नासलो थंय कोण येयली तो आसलो जाल्यार देव ताच्या लागीं उलोवंक ना न्ही देव ताच्या लागीं उलयलो गी ना कित्याक साम्मेल कितें म्हणटा देवाचे उतार आपयता गे ना देव 3 पुटी देव ताका आपयता मोगे ल्हानशा भुरग्यांक तावन पळया ती अन्ना आज आमकांय मोगाचें आमी कितें करूंक आसा आमच्या भुरग्यांक ल्हान तावनूच आमी देवाची वळख आमी दिवंक आसा मोगाचें त्या दाळा मात्र मोगाचें मुखल्या जिवितांत निमाणी घडी पर्यंत ती भुरगीं देवाची वळख आसा जाल्यार खंडीत देवाक विश्वासी रावता गे ना खंडीत रावतात मोगाचें पूण आमी देवाची वळखूच तांकां दिनातले जाल्यार जाता की तांकां वळख मेळटा की खंडीत तांकां मेळना मोगाचें देखून हांगाय तेंच सांगता ती सर्वेस्पराक कितें वाचलें तुवें ताच्या माथ्याक केदींच वाकार लावंक दिवची ना पळय आतां सर्वेस्पोर देव कितें करता तिच्या मागणें आयकता गे ना पळय तातूंच 20वी ओळ वास ती गर्भेस जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो पळय हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन कितें करून घेतलो खंय मागून घेतलो जें कितें आमकां आमी मागता तें आमकां देव खंडीत दिता मोगाचें खंडीत दिता गे ना खंडीत दिता गळाय जावंक पुरो न्ही सोसणीकाय म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक आसूंक जाय आमकां मागलें आजूच मेळटा गे ना आतां भुरगें गर्भेस जाता न्ही आवयक तक्षण भायर येता गे कितले सोसणीकाय जाय गे नाका आवय कितले म्हयने 9 म्हयने तिणें सोसणीकायेन कितें करूंक आसा खंडीत येता म्हूण तिका गोत्त आसा गे ना खंडीत आनी 9 म्हयन्यान त्या दाळा तिका तिणें सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उडास आसता गे कांय उडास आसना कित्याक उडास आसना तक्षण तिका भुरग्याक पळयल्ल्या कुडले कितें ती विसरता गे ना सगळें तें विसरता मोगाचें पूण ती एक जाण आसता खंडीत म्हजें 9 म्हयन्यांत ह्या भुरगें म्हाका भायर येतलें म्हण तेच परी मोगाचें खंडीत म्हजें मागलें देव म्हाका दितलो म्हणून हो विश्वास म्हाका आनी तुका आमकां हर एकल्यांक आसूंक जाय मोगाचें देखूनच सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो म्हणटा न्ही देखून जीन बोर तो कोणाक भेटलेलो जातलो खंय तातूंत 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 वास ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयलां आपली जीनभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो आपलो जीन बोर कोणाक भेटलेलो जातलो सर्वेस्परा भेटयल्लो जातलो मोगाचें आनी आपली जिनी बोर तो कोणा थंय आसलो सर्वेस्परा थंय आसलो मोगाचें न्ही साम्मेल प्रवादी म्हणटाना लोकांक सगळी भिरांत उरताली एक तराची भिरांत दिसताली मोगाचें कित्याक
देवाचो मनीस तो जावन आसलो देखून आतां पाटये स्नान जाता जुवांच्या जनाना विशयंतच आतां आमी पळयलें न्ही सामसोन आनी सामुएला विशयान पोरण्या सोल्ल्यांत आपली जिणी बोर ते कितें जावन आसले नाजरीत जावन आसले नाजीर ते जावन आसले देखून आतां हांगाय पळया देवदूत जाकारीक कितें सांगता तुका जल्मोवचो पूत कितें जावंक पावतलो खंय लूक chapter 1 verse 15 to 17 वास कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो पळया सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसोना पळया हांगाय सांगता ह्या नाजरीता कोण वायन वा आमालांचे कसलेंच तो सेवसोना आनी ताचे आवयचे कुशींत आसतानाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो पळया मग आवयच्या कुशींत आसतानाच तो खंयच्यान बरोवन आसतलो की तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो इस्रायेलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवातें परतितलो देवातें परतितलो एलियाचो स्वभाव आनी समर्थी आसून पळया कोणाचो स्वभाव एलियाचो स्वभाव आनी समर्थी आसून एलिया विशयान आमी आयकलां न्ही एलिया पळया मोगच्यान कितले धैर्यादीक तो जावन आसतलो न्ही बाल प्रवादी कितले जाण जिवशे मारले ताणें 400 बाल प्रवाद्यांक ताणें जिवशे मारले वय की न्ही वय मोगच्यान पूण पळया दोनी पांय दवरतले ताणें कितें दाखोवन दिलें खरो देव कोण म्हूण ताणें दाखोवन दिलें की ना आज आमी मोगच्यान खरो देव कोण म्हूण आमी धैर्यान दाखोवन दिवंक आसा एलिया पळया कितलो बळवंत कितले सक्तिवंत त्या काळार कोण ताची बायल कोण जेजेबेल न्ही तिका कितलो पावर आसलो पूण तो भियोलो की खऱ्या देवाची वळख करून दिवंक हांवें आनी तुवें भियोंक ना देखून खऱ्या देवाची वळख एलियान कशी करून दिली वय की न्ही पळया तितले भिरांतीन तो आसल्यार देवाक तो कितें करूंक देवा विशयांत देवाक जाणा जावंक या देवाची वळख करून दिवंक तो भियोंक ना मोगाच्यान खऱ्या देवाची ताणें वळख करून दिली देखून हांगाय पळय तसलो स्वभाव कोणा तें आसलो जुवांव तें आसलो जुवांव आतां कोणाची वळख करून दिवंक आयला पळया मुखार कितें सांगता तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान येतलो बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो तो परत एक करतलो आवेदयांक तो नितिवंताचे वाटेक परतितलो अशे सर्वेस्परा घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो करतलो एक परजा तो आयती करतलो कितें करतलो एक परजा आयती करतलो तयार करतलो मोगाच्यान कोणाक योग्य जावंक जाल्ली खंय सर्वेस्परा घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो पळया हांगाय अशें गाब्रियल दूत स्नान जाता जुवांवचें जनन कितें करता कळीत करता मोगाच्यान पळया हांगा रुखान बरयल्ल्या ह्या सुवार्थेंत आमी आयकलें पळया आतां जुवांव जेजूचो मोगासो शीस वय की न्ही तो मोगासो शीस स्नान जाता जुवांव विशयांत तो कितें सांगता कितें बरयता पळया कोणें ताका धाडिल्लो खंय म्हूण सांगता पळया जॉन chapter 1 verse 6 जुवांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 1:6 देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव कोणें धाडिल्लो खंय ताका देवान धाडिल्लो तो मनीस ताचें नांव जुवांव देवान ताका कित्या खातीर धाडिल्लो मागीर मुखार आमकां कळटलें पळया आनी त्या स्नान जाता जुवांवक लोक कितें म्हूण मानतलो ताका एक प्रवादी म्हूण मानतलो खंय पळय आमी वाचया मॅथ्यू chapter 14 verse 3 to 5 काडया आमी मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळ 3 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया हेरोदीन आपल्या बावा पिलिपाचे बायले हेरोदिसियाक लागून जुवांक कायदेकन बंदेंत घालो ताका तो बंदेंत आसलो ताका बंदेंत घालो कारण कित्याक म्हूण आमकां हांगा सांगता कारण तुवें तिका दोन घेवचे सारके न्ही म्हणून जुवांव ताका सांगले हेरोद देखून हेरोद ताका आतां कितें करूंक सोदतलो हेरोद ताका जिविशी मारूंक सोदतलो हेरोद ताका कितें मारूंक सोदता आतां जिविशी मारूंक सोदतलो पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्ल्यान तांकां तो भियेतलो पळया तांकां तो कितें करतलो भियेतलो म्हणटा जुवांव एक प्रवादी म्हूण जाल्ल्यान तांकां तो भियेतलो प्रवाद्यांचें भें लोकांक आशिल्लें पोरण्या सोल्ल्यान ती नव्या सोल्ल्यान ती वय की न्ही कित्याक म्हळ्यार देव डायरेक्ट कोणा मुखांत उलयतलो प्रवाद्या मुखांत न्ही आमी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत ते वाचलां न्ही आदी मागा साबार प्रवाद्या मुखांत देव उलयलो म्हणटा न्ही प्रवाद्या मुखांत उलयतलो कित्याक देवाची खुशी कितें म्हणून लोकांक कळीत करच्या खातीर देवान प्रवाद्यांकच विसरले वय की न्ही रायाक विसरले की ना प्रवाद्यांकच विसरले मोगाच्यान देखूनच आतां हांगा पळया आतां जुवांवचो बापूय जाकारी
आपल्या पुता विशयांत कितें सांगता तो एक किर्तन बरयता त्या किर्तनान तो कितें सांगता पळया स्नान जाता जुवां विशयांत तांचोच लूक 1 चॅप्टर 176 काडया ओळ लूक अध्याय 1 ओळ 76 आणि तुका बाळा परमोन्नत प्रवादी म्हणटले सम्या कोणा मुखल्यान कितें म्हणटले परमोन्नत प्रवादी म्हणटले आनी तुका बाळा परमोन्नत प्रवादी म्हणटले सम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय सौम्या मुखल्यान कोणाची वाट तयार करूंक येतलो सौम्या मुखल्यान सौम्याची वाट तो तयार करूंक वेतलो म्हणटा सौम्याची वाट तयार करूंक आयलो मग आतां पळया तस्सो सोमी ह्या स्नान जाता जुवां विशयांत कितें सांगता म्हूण आमी पळया मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 7 to 11 आमी वाचया माते वसो शुभ वर्तमान अध्याय 11 ओळ 7 तावन 11 पर्यंत आमी वाचया जुवांची शीस पाठ करून गेल्लेंस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशांत उलोवंक लागलो आतां हांगा जेजू कोणा विशयांत उलयता लोकांच्या जम्या लागीं जेजू आतां जुवां विशयांत उलयता तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्यांत गेल्यात तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्याक गेल्ल्यात वाऱ्याक दळसो चिवो गाय वाऱ्याक दलसो चिवो गाय न्हयतर कितें पळोवंक गेल्यात नाजूक वस्त्रां नेसतलो मनीस गाय नाजूक वस्त्रां नेसतात ते रावलेरांनी पळोवंक मेळटात पळया नाजूक वस्त्रां नेसलेले खंय आमकां पळोवंक मेळटात रावलेरांनी पळोवंक मेळटात न्ही मुखार कितें तर तुमी पळोवंक गेल्यात तर कितें तुमी पळोवंक गेल्ल्यात एक प्रवादी वय हांव तुमकां सांगता प्रवाद्या प्रास वर्त्याक प्रवाद्या प्रास वर्त्यांक म्हणटा पळया जेजू हांगा जुवां विशयान साक्ष दितना जेजू कितें सांगता स्नान जाता जुवांक प्रवाद्या प्रास वर्त्यांक म्हणटा पळया 10वी ओळ वास ताचे विशयांत पवित्र पुस्तक बरोवन आसा कितें म्हणून पळया पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा पळया म्हज्या दुतांक कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा मालाकी पुस्तक आमकां वाचूंक मेळटा कितें सांगता म्हज्या दुतांक तुज्या फुडल्यान धाडटा तूं तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो म्हणून कितें आसा बरोवन आसा आनी पळया मुखार कितें सांगता सतत हांव तुमकां सांगता मनीस जावन जल्मल्या मदें स्नान जाता जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना पळया मोगाच्यानो मनीस जावन जल्मल्ल्या मध्ये म्हळ्यार स्त्रिया उदेशी जल्मल्ल्या मध्ये या मनशा सैमांत जल्मल्ल्या मध्ये स्नान जाता जुवांव प्रास व्हरतो कोण कितें परत वास मनीस जावन जल्मल्या मध्ये स्नान जाता जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना पळया स्नान जाता जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना म्हणटा मोगाच्यानो कोण हांगा साक्ष दिता तो कित्याक तो सौम्याची वाट तयार करूंक आयिल्लो मोगाच्यानो कितें करूंक आयिल्लो देखून सोमी येवच्या पयलें ह्या सोमी येवच्या पयलें लोक ह्या जुवांक कितें म्हण आपयता थोडे क्रिस्त म्हणटाले थोडे तेच जुवांक थोडे क्रिस्त थोडे तो प्रवादी थोडे ताका कितें म्हणटाले कितें म्हण त्या वेळार तांकां एक सवाल आसले तो कोण म्हणून पळया तांच्या सवालाक स्नान जाता जुवांस धाप दिता हांव कोण म्हणतो सांगता पळया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 19 to 23 आमी काडया जुवांव अध्याय 1 ओळ 19 तावन 20 आनी 30 पर्यंत आमी वाचया तूं कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुसलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुवांवन दिल्ली साक्षी पळया जुवांवन दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्ही म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें पळया कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें कितें केलें ताणें स्पश्ट सांगलें कित्याक एक मिनट तो कोणाच्या संततेंतावन आयिल्लो दाविदाच्या संततेंतावन आयिल्लो मोगाच्यानो कित्याक जुवांव हें बरें जाण आसलो कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची वंशावळ वाचतना आमकां कळटा कोणाच्या संततेंतावन दाविदाच्या संततेंतावन तो पूत दावीद आसो तो पूत अब्राम आसो मोगाच्यानो म्हणटा देवाचें तर वय की न्ही वय मोगाच्यानो कित्याक तो हें जुवांव कोणाक कळीत आसलें हें जुवांवक स्पश्ट कळीत आसलें मोगाच्यानो देखून तो कितें म्हणटा तो जावंक पुरो कितें तो लेखतलो लोक ताका लेखतलो मानान लेखतलो गौरवान तो लेखतलो मोगाच्यानो पूण जुवांव स्पश्ट ताका सांगता कितें म्हणून आपूण
क्रिस्त न्हय म्हूण पूण पळया जो हांव ताका कितें म्हूण आतां आपयता आतां पळया लिपय नासतना कितें आतां सांगता तूं कोण तर एलिया तूं कोण तर तूं एलिया गी म्हूण तांणी ताका सवाल केले तांणी ताका सवाल केलें न्हय न्हय तांणी परत्यान विचारले परत्यान तांणी विचारलें तूं एक प्रवादी तूं एक प्रवादी ताणें जाप दिली हांव न्हय ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग कित्याक म्हळ्यार ते परमेश्वरान पयलेंच प्रवाद केल्लो न्ही एक प्रवादी येवसो आसा म्हूण ताका तुमी आयकोंक जाय म्हणून परमेश्वरान पयलेंच प्रवाद केल्लो देखून तुनसुगी तो कोण येवंक आसलो देखून तांकां दुबाव जाता तुनसुगी म्हणटा तर कोण कोण म्हण आमकां सांग आमकां धाडलेल्यांक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय पळय आतां जुवांव कितें सांगता जुवांव तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली समयाची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतल्याचो ताळो हांव इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत कितें सांगता इसाया प्रवाद्याच्या उतरांत ताणें जाप दिली म्हणटा तर पळया इसायाच्या प्रवाद्याच्या उतरांत तर खंय इसाया पुस्तकांत हें बरयलां पळया इसाया काडया आमी इसाया अध्याय 40 ओळ 3 आमी काडया इसाया चॅप्टर 40 वर्स 3 एक ताळो बोब मारता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा पाट पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा पळया अरण्यांत एक ताळो कितें करता बोब मारता आनी ताका एक वाट तयार करा ने पाड पडलेल्या प्रदेशांत कितें जाता की आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा एक नीट रस्तो करा म्हणटा पळया इसाया प्रवाद्यान 700 वर्सां पयलेंच बरयल्लें ह्या स्नानदातार जो हांव येतलो म्हणणे 700 वर्सां पयलेंच ताणें बरयल्लें वय की न्ही तो मनीस कोण जावन आसलो तो देवाचो मनीस तो देवाचो ताळो देवाचो तो मनीस कोण तो जुवांव म्हणटा न्ही तो मनीस देवाचो तो जावन आसलो देखून आतां तस्सो जुवांव सांगता तो कित्या खातीर आयिल्लो कोणाक साक्ष दिवंक आयिल्लो म्हूण पळया आतां जुवांव सांगता आमी वडलो आयकलें परत आमी ती वळवा कंटिन्यू करया जॉन चॅप्टर 1 6 to 11 जुवांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळ 7 तावन 11 पर्यंत आमी काडया देवान धाडुलो एक मनीस आसलो देवान धाडुलो एक मनीस आसलो कोणी धाडूंक ना मोगाचो देवान कोणाक धाडुलो उगडाप केल्लो जुवांवक मोगाचो देवानच धाडलो तो मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव ताचें नांव जुवांव हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो वो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो पळया मोगाचो हरी एकल्यानी ताच्या मरिपात त्या उजवाडाक सत मानिजे म्हूण देवाची कशी जावन आसली कोणा मरिपात जुवांव मरिपात त्या उजवाडाक सत मानिजे म्हणून पयलेंच तो वाट तयार करून कोण आयला जुवांव आयला मोगाचो उजवाड तो न्हय आसलो पळया मोगाचो उजवाड तो न्हय आसलो सांग पुरो देव जेजून सांगिल्लें न्ही मनीस जावन जल्मल्ल्या मध्ये ह्या जुवांव स्नान जाता जुवांव प्रस व्हरतो दुसरो ना तरी तो उजवाड घेतो ना तो कंच्याच्या रगात आदांच्याच ने तसो जीव रक्ता सैबान तसो तो जल्मलो ने देखूनच तो उजवाड न्हय आसलो म्हणटा उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो खाली उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र ताका देवान धाडिल्लें हर एक मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो पळया मोगाचो खाली उजवाड न्ही खंयचो उजवाड कोरो उजवाड मोगाचो देखून ही सुवार्ता खरी सुवार्ता देवान दाखोवची वाट खरी वाट ने खरी दाखवाल पुरा खरी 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 म्हळ्यार निज 100% खोरो उजवाड 100% आमी म्हणटा म्हळ्यार खोरो खोरो मोग देवाचो मोग खोरो मोग कपाटी मोग न्हय मोगाचो देखून खोरो उजवाड खरी दाखवाल खोरो गोवळी बरो गोवळी कोण जावन आसा सगळो जेजू जावन आसा मोगाचो देखूनच उजवाड कितें वाचलें तुवें मनशांक उजवाड येतलो खोरो उजवाड संवसार येवंक आसलो तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना पळया मोगाचो वो संवसार देवान कोणा मारिफात रचलो ही सगळी पृथ्वी ही सगळी सृश्टी ने कोणा मारिफात रचली जेजू मारिफात रचली पूण पळया ताकाच
वळखोंक ना खंय उसवाड मदेंत आसा पळय मोगाच्यान तस्सो आयला मोगाच्यान सोमिंत आयला पूण ताकाच वळखोंक ना म्हणटा तो आपल्या मध्ये आयलो आणि ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना पळय ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना देवाची मोगाची परजा देवान विसरून काडलेली आसा ती परजा पयलें देव कोणा खातीर आयिल्लो जुदेवा खातीर न्ही पयलें देव जुदेव आपल्या परजे खातीर तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतले सोडयतलो आपल्या परजेक ताच्या परजेक मोगाच्यान ताची परजा ताका वळखोंक ना देखून देव कितें करता उपरांत आमी वाचलां न्ही तें देव तांकां सांडटा आनी कितें करता आमचे तें गोंता मोगाच्यान देव अन्य देवा ते अन्य जाती ते देव गोंता मोगाच्यान देवाची मोगाची परजा कितली देव जेजू म्हणटा न्ही जेरुसलेमा न्ही कितलेशे फावटी हांव तुका आशेल्लो कशें एक कोंबी आपल्या पिलाक आपल्या पाकाटान आरावन दवरता तेच बरी म्हज्या भुरग्यांक न्ही हांव आरावन दवरूंक कितले फावटी हांवें प्रयत्न केले पूण ती म्हाका वळखली नात कितलो मोग करतलो देव मोगाच्यान आपल्या परजेसो पूण ती परजा देवाक वळखले की सोम्याक वळखले की वळखोंक ना मोगाच्यान तेच बरी मोगाच्यान आमी आमच्या भुरग्यांक कितलो मोग दाखयता पूण ती आमकां थोडे फावटी वळखतात गी आमकां दूख भोगता गी ना खंडीत आमकां भोगता मोगाच्यान दूख आमकां भोगता आमी आमच्या भुरग्यांचो इतलो मोग करता पूण ती भुरगीं जर तर आमकां पाटी वळखना जाल्यार आमकां खंडीत दूख भोगता गी ना भोगता मोगाच्यान जाय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक सकट दिता ताणें विचारलें आमी दिता पूण परत ती पाटी आमकां वळखनातल्या वेळार तांचो आमी तांकां मोग दाखयता पूण तांचो मोग आमकां दाखयनाल्या वेळार एका आवयक जावं दी एका बापायक जावं दी दूख भोगता गी ना खंडीत भोगता मोगाच्यान तें काळीज दुखांत भरता तेच बरी मोगाच्यान देव आपल्या परजेसो कितलो मोग करतलो प्रत्येक तरान ताच्या परजेसो तो मोग करतलो कितलेशे फावटी आशेलो जेरुसलेमा तुका कोंबी एकठांय करूंक कशी ती एकठांय करता कितल्या सुरक्षित धरता गी ना न्ही कितें येवं दी खाले येवं दी व्हडली गोण सयत येवं दी ती भियेता गी भियना जीव दिवंक सयत ते कितें करता ती तयार आसा मोगाच्यान सकड पिलांक एकठांय करून दवरता कितली विकाळ जीवदाळ येवं दी ताच्या मुखार ती झुजोवंक आपल्या भुरग्यांक ती सुरक्षीत कितें करता ती राखता मोगाच्यान ती मेल्यार वडणी हांव मेल्यार वडणी म्हजी पिलां सुरक्षीत आसूंक जाय म्हूण धैर्यान ती मुखार सरता तेच बरी जेजूय आपल्या परजेक म्हणटा हांगाय तेंच सांगता आपल्या परजे मदें तो आयलो ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना पळय आनी मुखार कितें सांगता 26 पूण आपणा स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे न्ही 26 वळ उपरांत तूं मुखार वाच पळय आमी थंय आनी तातूंच 20 आनी 20 आनी 7 वळ वाच जो हांव तांकां जाप दिली हांव स्नान दिता उदकान पूण तुमचे मदें आसा एकलो ताका तुमी वळखनात पळया तुमचे मदें आसा तो ताका तुमी वळखनात म्हूण जुवांव सांगता वळखनात पळया तांच्या उपरांत कोण येवचो खंय तो म्हज्या उपरांत येता तरी पूण ताच्या वाणाचे कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय पळया मोगाच्यान ताच्या वाणांच्यो कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणटा जुवांव पळया तेच आमकां धर्मदूताच्या कृत्यांत आमकां वाचूंक मेळटा थंय सावन पावलो स्नान जाता जुवांव जेजू विशयान कितें सांगता पळया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 13 वळ 20 आनी 5 आमी काडया एक्ट्स चॅप्टर 13 वर्स 25 आमी काडया आपले मुन्यारपण आखे जावन येता आसतना जुवांव लोकां लागीं म्हळें हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात तुमी कोणा विशयान चिंतात तो हांव न्हय तर आयका म्हजे उपरांत येता एकलो ताच्या पांयांच्यो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय पळया ताच्या पांयांच्यो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणटा मोगाच्यान पळया हांगा स्नान जाता जुवांवक जेजून कितें म्हणलें प्रवाद्या प्रास तो व्हरतो आनी सकड कितें जुवांव सोम्या मुखार कितें जाता स्नान जाता जुवांव प्रास उरतो दुसरो ना म्हूण कोणें सांगिल्लें जेजूनच सांगिल्लें मोगाच्यान पूण पळया हांगा जुवांव ह्या सोम्या मुखार कितलो खालतो जाता पळय वय की न्हय कितलो खालतो जाता ताच्या पांयांचे वाण्याचो कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणटा देखून देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा तो तूं तुमकां ऊंच उबारतलो म्हणटा खालतेपण आमकां ऊंच उबारता मोगाच्यान खालतेपण आमकां आशिर्वाद हाडटा खालतेपण आमकां उठयता खालतेपण आमकां वयर व्हरता मोगाच्यान खालतेपण आमकां कृपा दिता देवाची न्ही आमी कितल्या खालती जाता तें खालतेपण आमकां कितें करता
वयर उबारता म्हणटा देखून पळया त्याच जेजूक जो कितें सांगता पळया परत तो आनी कितें सांगता जेजू विशयांत जॉन 3:30 कितें सांगता जॉन 3:30 तो वाडत वाडत वसा जाय पळया ताणें कितें जाय काय ताणें वाडत वाडत वसा जाय हांव ल्हान ल्हान जायते जाय पळया हांवें ल्हान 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 जायते जे काय कोणें वाडा जाय सोम्यान वाडा जाय सोम्याचें नांव वाडा जाय सोम्याची कीर्त गाजय जाय ने सगळें ताणें वाडा जाय मोगाचें न्हू ताका आमचो मान गौरव सकड आमच्या सोम्याक मोगाचें न्हू ताका आमी उंच उबारचे खंय गेल्यार कोणाक आमी उंच उबारूंक आसा आमच्या सोम्याक आमी उंच उबारूंक आसा मोगाचें न्हू पळया देखून सांग पावलो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता पळया कोणाक चड मान फावो खंय हिब्रूज chapter 3 verse 2 to 6 हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 ओळ 2 तावन 6 मोइजे देवाच्या घराण्याक सदांच विश्वासी रावलो पळया मोइजे देवाच्या घराण्याक सदांच विश्वासी रावलो तस तोय आपणाक नेमलेल्या देवाते विश्वासी रावलो पळया तस तोय आपणाक नेमलेल्या देवाते विश्वासी रावलो पूण घर बांदतेल्याक घरा प्रास चड मान फावो जाता कोणाक चड मान घराक घर बांदतेल्याक घर बांदतेल्याक घरा प्रास चड मान फावो जाता तशेंच जेजूक मोइचे प्रास चड मान फावो पळया मोगाचें जेजूक कोणा प्रास चड मान फावो मोइचे प्रास चड मान फावो मोगाचें कित्याक मोइचे सावळी जावन आशिल्ली जेजू नीज मोगाचें वय की न्ही मोइचे मकान कितें आयिल्लें आमकां धर्मशास्त्र आयिल्लें न्ही मोइचे मुखांत आमकां धर्मशास्त्र आयिल्लें जेजू मुखांत आमकां कितें आयिल्लें कुर्पा आनी सत आयिल्लें मोगाचें मोइचेन आपल्या इस्रायल पुरचे खंय वचून पावयलें कानान देशांक ताणें वाटुक्ती केली मोगाचें पूण ह्या मोइचेन आमकां खंय वचून वाटुक्ती केल्या सर्गींच्या राजाक वचून ताणें आमकां वाटुक्ती केल्या मोगाचें देखून कोण व्हरतो आतां जेजू व्हरतो जावन आसा मोगाचें देखून मुखार हर एक घराक तसोच म्हणलो एक बांदपी आसा आनी सगळ्या वस्तूंचो बांदपी देव सगळ्या वस्तूंचो बांदपी कोण जावन आसा देव जावन आसा मोगाचें हें घर कोणें बांदलां ही कूड म्हणली घर कोण देव जावन आसा मोगाचें देखूनच देवाचें सांगता न्ही जेजू क्रिस्ता तें देखून आमी कोण जावन आसा सगळीं देवाच्याच हाताचें काम जेजू क्रिस्ता तें बरें आदारण आमी जियेचे म्हण देवान आमकां रचलां म्हणटा मोगाचें देवाचें तर वय की न्ही देखून मुखार मोइजे देवाच्या घरांत एक विश्वासी साकरा बरी पळय मोइजे देवाच्या घरांत एक विश्वासी साकरा बरी काम करतलो देवान फुडें सांगूंक आसलेल्या संदेशाक साक्ष दितलो फुडें सांगूंक आसल्या त्या संदेशाक कितें करतलो खंय तो साक्ष दितलो खंय पळय मोइजे विशयांत आमी आयकलां मोइजे कितें जावन आसलो सोर मनशां प्रास कितें जावन आसलो तो खालतो जावन आसलो म्हणटा सगळ्या संवसारांत असो तो कोण खंय खालतो खंय पळय ताचे विशयांत आमी वाचया मोइजे विशयांत गणनाक आमी या आनी तो कशें उलयतालो खंय देवा लागीं उलयता आसतना गणन चॅप्टर 12 वर्स 6 to 8 गणन नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 6 to 8 कितें सांगता पळय मागीर हांगा पाटये सर्वेस्परान म्हळें आयका म्हजी उतरां तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दितां ताचे कडेन हांव सपनांत उलयतां वय त्या वेळार देव कशें उलयतलो प्रवाद्या कडेन सपनांत उलयतलो दर्शनांत उलयतलो पूण पळया मुखार पूण म्हज्या सेवका मोइजे कडेन तशें न्हय पूण म्हज्या सेवका मोइजे लागीं तशें न्हय सगळ्या म्हज्या घराण्यान म्हाका तो पातयेनिसो सगळ्या म्हज्या घराण्यान म्हाका तो कितें जावन आसलो पातयेनिसो मोगाचें म्हळ्यार ताणें सगळो देवान कितें कोणाचेर भरवसो दवरलो मोइजेचेर भरवसो पातयेनी दवरली मोगाचें देखून सगळ्या घरांत म्हजो तो पातयेनिसो आनी ताजे कडेन उलयतना कशें उलयता की देव ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी आसा तशें न्हय वेपाऱ्यांनी आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता ताच्या लागीं उलयता हांव कशें खंय मुखामुखी न्हय वेपाऱ्यांनी तर हांगा तसो जाल्यार कोण हांगा व्हरतो मोइजे प्रास कोण व्हरतो जेजू व्हरतो मोगाचें जेजू क्रिस्ताक जेजू तर हांगा आतां पाटये जेजू क्रिस्त कसो खंय पळया तें सांगता आतां हिब्रूज 3:6 पाटये जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा खंय हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 6 पूण क्रिस्त पुता बरी क्रिस्त कोणा बरी खंय क्रिस्त पुता बरी देवाच्या घरचो विश्वासी अधिकारी आनी जर आमकां गौरव हाडटा तसली पातयेनी आनी बरवसो आमी तेर सांबाळटा पळया मोगाचें
आमी कितें करूंक आसा मुखार सांबाळता आनी आमीच ताचे घर जाता आनी आमीच ताचें घर जाता मोगाचें देखून विश्वासी जावन आसली आमी भावार्थी जावन आसली मोगाचें आमी आज आमचो भरवोसो आमी खंडीत आमी सांडूंक नजो मोगाचें जावं पुरो कश्ट येवंक पुरो दगदणी येवंक पुरो निंदा येवंक पुरो प्रत्येक तरान सोम्याचो पाटलावदार म्हणल्यार आमकां दुस्मानकाय आमकां मेळूंक पुरो मोगाचें त्या वेळार आमी कितें रावंक आसा कोणाक विश्वासी रावंक आसा विश्वासी रावंक आसा मोगाचें सोम्याक आमी विश्वासी भावार्थांत आमी तीर रावता तर भावार्थांत आमी घट रावता तर भावार्थांत जर तर आमी दंडळना तर मोगाचें खंडीत आमी बचाव जातले की ना खंडीत आमी बचाव जातले मोगाचें पळया देवाचें उतर सांगता न्ही कडेन पळया न्ही कितें सांगता त्या विशयान दगदणे विशयान सांगता न्ही येवंच्यो आसा दगदणे विशयान थंय पळया कोण बचाव जातलो खंय मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 21 to 22 काडया मॅथ्यू chapter 10 verse 21 to 22 भाऊ भावाक आणि बापूय आपल्या भुरग्यांक जीविशी मार्चाक दंड दितलो पळया जीविशी मार्चाक दंड दितलो भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडतली भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडतली आणि तांचो जीव काडतली पळया मोगाचें आणि तांचो जीव सहित काडतली काय आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर पळया कोणाचो पाटलावदार सोम्याच्या पाटल्यान येतेल्या म्हणून पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेष करतले पण समेस्त तुमचो द्वेष करतले पूण शेवट पर्यंत रावता तो बचाव जातलो शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो मोगाचें देखून आमी सोम्याचो पाटलाव करता आसतना या सोम्याक आमी घट्ट धरलेल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत आमकां निंदा मेळोंक पुरो मोगाचें आमच्या कुटुंबांत आमकां अपमान मेळोंक पुरो देखून जेजू म्हणटा न्ही हांव तुमकां कितें हाडून आयला जेजू कडेन म्हणटा तुमकां समाधान हाडूंक आयला म्हणटा पूण अन्य कडेन कितें म्हणटा समाधानी हाडूंक आयला तलवारी हाडूंक आयलो तर जेजू कित्याक तलवार हाडूंक आयलो म्हळ्यार आमकां दुबाव येवंक पुरो जेजू तलवारीन आमकां जीवशी मारता गी ना कित्याक तलवार सोम्याक आमी केदाळ स्विकार केल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत मोगाचें कितें जाता त्या दाळा एकलो सोम्याक आनी एकलो कळटा न्ही आमकां केदाळ जाता त्या दाळा कितें जाता तलवार कितें करता विंगड करता खट्ट करता मोगाचें तलवारीन एक मार मारल्यार पुरो कितें जाता देखूनच आमी भाव भयणी सकड विंगड जावचें साध्य आसा मोगाचें देखून विंगड केल्ल्या वेळार घरांतले भायर गेल्लेल्या वेळार आमी कितें करूंक आसा शेवट पर्यंत आमी कोणा तें तीर रावंक आसा सोम्या तें तीर रावंक आसा मोगाचें जायते पटी नाका म्हण बघता सोम्या ती परत पाटी या म्हण आमकां बघता थंय गेल्यार वण्णी हांगा गेल्यार ना तसलो मनोभव तसले चिंताप म्हाका आनी तुका येवंक नजो मोगाचें न्ही आज कितल्योश्यो साक्षी आमी पळयता न्ही सोम्या खातीर ते जावंक पुरो हिंदू जावंक पुरो मुस्लीम भाव पुरो न्ही सकड कितें केलें तांच्या कुटुंबांत तांकां दगदणी मेळ्ळ्या की ना जायत्यांक दगदणी मेळ्ळ्या मोगाचें थोड्यांनी बूक उलपोवन गेला वाचता आसतना कितें सकड जालां जाल्यार तांणी सोम्याक सांडलें की ना सोम्याक तांणी घट्ट धरला मोगाचें कित्याक खंयच्याय पिडेंत कोणाय वरवीं बचाव करूंक जायनातलें खंयच्याय वैजा वरवीं बचाव करूंक जायनातलें मोगाचें एका सोम्यान ताच्या उतरांत आमकां बरें केलां एका पुजारीची हांवें साक्ष आयकल्ली न्ही तो ब्राह्मण जावन आसलो मोगाचें तो कितें करता सगळें पूज आसल्या देवांक तो सगळें तो देवा लागीं मागता आसलें देवा लागीं सगळ्या लागीं वेता मोगाचें देवान ताका बरें काम दिलें तुमी आयकलां जावं परत युट्यूबान ताची साक्ष न्ही कितलें बरें करून तो बरें करून फुकड देवाक आराधना आनी पुरो करतलो तांच्या देवाक आनी ताका बरें कामय मेळ्ळें ताच्या पुताक भायल्या गांवाक गेलो आनी 10 लाख काम जालें 10 लाख काम मेळ्ळो सगळें ताणें चिंतलें आमचो देव कितलो बरो म्हण सगळ्यां कडेन इतलें पुरो केल्ल्या वरवीं जालें म्हण चिंतलें निमाणें ताका खबर येता कितें जाता तुजो पूत सिरियस आसा ब्रेन एमरेज जाला म्हणटा तेन्ना ताका शॉक बसता आसतना तो सांगता तूं खंडीत म्हज्याच पुसा विशयान उलयताय गी सामा पळय ना म्हज्या पुताक तशें चावंक चान्सच ना म्हणटा मोगाचें इतलें मागीर तो देवाक कितें ताका दुबाव येता इतलें देवा लागीं मागलें इतलें हांवें केलें कितें म्हाका जालें म्हज्या पुताक कोणाय वरवीं कितले वैज आयले मोगाचें कोणाय वरवीं ताच्यान बचाव करूंक जावना निमाणी तुजो पूत मरतलो आनी ताचें कंडिशन तितलें सारकें ना तुवें येजय म्हूण सांगलें ना तो कंतीन बुडलो दुखांत बुडलो आसलेल्या देवा लागीं सगळें गेलो मोगाचें निमाणी ताका जेजूची वळख जाली मोगाचें पूण पळया त्याच जेजून ताका बरो केलो मोगाचें कोणें बरो केलो त्याच जेजून ताका बरो केलो 3.5 करोड करसाले जाल्यार पयशांक ताणें महत्व दिवना कोणाक ताणें धरलें सगळें सांडून तो आयलो तूं युट्यूबांत आसा मोगाचें ब्रह्म पुजारीचे तुमी आयकलां जावं पुरो ते पटी व्हडली ते साक्ष आसा हांवें ते आयकलें न्ही पळया मोगाचें देखून कोणाय वरवीं जायना म्हणलें कोणा वरवीं जाता
जेजू वरवीं खंडीत जाता मोगाचें ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना मोगाचें देखूनच हांगा कितें निमाणें कितें खंयचें वाचलें तुवें कितें वाचलें आणि तुम्ही 22 आणि तुम्ही मुझे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेष करतले समेस्त तुमचो द्वेष करतले पण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो तो शेवट पर्यंत आमी थीर रावूंक आज देवाचें उतर म्हाका आनी तुका कितें दिता उलो दिता मोगाचें देखून पळया लूकी सांगता ताच्या शुभ वर्तमानांत ताचे शिस जाल्ले पसत आमकां कोणी कश्ट दित जाल्यार त्या वेळार आमची प्रतिक्रिया कशी आसा जे खंय पळया लूक सांगता लूक चॅप्टर 6 वर्स 22 to 23 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 6 ओळ 20 आणि 2 तावन 20 आणि 3 पर्यंत आमी वाचया मनशा पुताचे शिस जाल्ले पसूत मनीस तुमकां द्वेषित जाल्यार पळय हांगाय तुमकां द्वेषित जाल्यार तुमचे बहिष्कार घाल तुमचेर बहिष्कार घालन वा तुमकां खेडून पळय या वा तुमकां खेडून तुमचे नावच कोटे म्हूण तुमचें नावच कोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार पळय या मोगाचें तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितली भागी पळय हांगा कितें सांगता तुमी कितले भागी म्हणटा निर्भागी म्हण सांगू ना कितले भागी तर पळय ह्या परिस्थिती येताना आमी कितें करी जाय खंय तसली परिस्थिती येताना त्या वेळार म्हळ्यार त्या संदर्भार तुमी संतोष पावा त्या वेळार आमी कितें करूंक आसा आमी संतोष पावूंक आसा म्हणटा देवाचें उतार पळय ह्या देवाचें उतार आमकां खंतीन रावंक सांगता की ना मोगाचें त्या परिस्थितींत त्या संदर्भार त्या कंडिशनार आमकां देवाचें उतार सांगता संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा ती न्ही आनी कितें करूंक काय उल्हासान मालाकी पुस्तकांत आसा न्ही एक वास्त्र उडकी मारल्या बरी न्ही कशें गोठ्यांतल्यान न्ही तशें आमी कितें करीत काय उल्हासान उडकी मारा म्हणटा कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा खंय मोगाचें तयार आसा सर्गा राजांत आमकां यथेश्ट प्रतिफळ तयार आसा तो प्रतिफळ आमकां लाभा जाय जाल्यार मोगाचें असल्या परिस्थितीन हांवें तुवें उतरून वचूंक आसा मोगाचें देवाचे उतारी सांगता न्ही देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक तितलें सुलभ ना खंय न्ही जायत्या कश्टांतल्यान आमी उतरून वचूंक म्हणटा जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगाचें पाटी येताना गुलामाचें रूप घेवन तो आयिल्लो सैमान देव तो म्हणटा पूण येताना खंयचें रूप घेवन तो आयिल्लो गुलामाचें रूप घेवन आयिल्लो मोगाचें पूण पाटी येता आसतना तो कसो गेलो बरें करून गेलो गी ना कश्टांत मोगाचें संवसारात जेजू बरी काडिल्ले कश्ट कोणी आसात गी कोणी नांत मोगाचें ह्या चरित्रांतच कोणी नांत आसा गी मनीस जावन मनशा मदें तो जियेलो आमच्या बरीसच तो आसलो ताका कितें आसलें तान लागतली भूक लागतली न्हीद येतली सक्कर ताका जातलें पूण एक मात्र ताचें तें कितें नातलें पाताक म्हणलें ताचें तें नातलें मोगाचें सैतानान ताका जायते पटीन प्रयत्न केले पूण पडलो गी पथकांत ना मोगाचें पूण पळय जेजू आमचे बरीच सर्गींच्या राजान बापाच्या कुशीन वसा जाय जाल्यार तितलें सुलाभ ना मोगाचें जेजू बापाक तो विधेय जालो तो कालतो जालो ताचे विधेय पळोवनूच बापान ताका वयर व्हरून दवरलो कालते पळोवनूच मोगाचें 30 वर्सां प्राय पर्यंत ह्या संवसारांत आवय बापयक तो मानवल्लो मोगाचें 1 वर्सांत हांव 30 वर्यां प्राय कसलेंच पाताक ताणें करूं ना देव ताचेर नदर घालनच आसलो देव ताचेर दिश्ट घालनच आसो उपरांत तो कितें करता स्नान जाता जुवांव लागीं पवित्र स्नान घेता उपरांत तो वयर येता आतां देव ताका सांगता ओ म्हजो मोगाचो पुतू ओ म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका ताच्या पयलें खंय सांगूंक ना देवान ताका आयका म्हूण 30 वर्सां देवान ताची जिणी पळयली कसलेंच बादाक या कसलेंच खंयसरी तो चुकोवन पडोवंक ना देखून तो मानवाला देखून ताका मात्र तुमी विधेय जाय ताका मात्र आयकोंक जाय म्हणटना देव त्या दाळा सांगता मोगाचें कोणा विशयांत आपल्या मोगाच्या पेशां ताका मात्र आमी हांगा कोणाक आयकूंक आयल्या ताका मात्र आमी हांगा आयकूंक आयल्या मोगाचें देखून ताच्याच विशयांत आमकां जर तर निंदा मेळोवंक पुरो अपमान मेळोवंक पुरो आमी कश्ट मेळोवंक पुरो दगदणी मेळोवंक पुरो आमची पात्येनी जेजू थंय आमी सांडूंक ना मोगाचें न्ही खंडीत मोगाचें आमी सांडून देखून देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता मोगाचें देवाचें उतार असल्या परिस्थितीन हांवें आनी तुवें तीर रावच जाल्यार घट्ट रावच जाल्यार मोगाचें आमी कितलें देवाचें उतार आयकूंक साध्य जाता तितलें हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा एक पटी आयकून गेल्यार जायना कित्याक आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाय जाल्यार संदेश आयकले निमती मात्र मोगाचें आमचें तें कितें उत्पन्न जाता उच्च भावार्थ आमकां राखता ह्या संवसारान हांवें आनी तुवें जिये जाय जाल्यार कश्टांच्या परिस्थितींत जर म्हजें तें तुजें तें आमचें तें भावार्थ ना जाल्यार आमी भावार्थान निराशी जाता कंगल जाता दिदस्पोर जाता जिवीतच नाका म्हूण निराशी जावन आनीकच वाट आमी सोदता खंयची वाट वाटो मरूंक वाटो जायत्यो आसात न्ही मरूंक वाटो जायत्यो आसात पूण एकच जिविताची वाट
एकूच मोगाचें तें दार सोडवण दार खंयचें दार तें म्हाका आनी तुका दिल्लें सोडवण दार त्याच दारांतल्यान सोडवण दारा मुखांतच आमकां वसूंक खंयच्या दारांतल्यान त्याच दारांतल्यान आमकां सोडवण दारा मुखांतच वसूंक मोगाचें देखून जिविताक वेची वाट जेजू मात देखून निराशे जाल्ल्या वेळार आमी कांय करूंक ना खाली देवाचें उतर आयकून आमी बसल्यार जालें खाली देवाचें उतर कितलें आयकूंक जाता तितलें मात्र आमकां कळीत नासतना तें मोगाचें आमचें तें भवार्थ उत्पन्न जाता आमचें तें कळीत नासतनाच आमचें तें बदलावण येता आमचें तें आमकां काय हें कशें जालें हें कशें जालें म्हजें तें इतलें बदलावण येवंक हें कशें म्हणून आमकां सवाली उदोवंक पुरो हाका कारण आमकां कळीत ना जावंक पुरो हाका कारण एकच तूं देवाचें उतार वाचून आसलोय देवाच्या उतरांतच तुका बदलिले मनशा वरवीं साध्य ना देखून कश्टांच्या परिस्थितींच हेंच देवाचें उतार आमकां आदार दिता देखून देवाचें उतार सांडून आमच्या सोम्याक सांडून आमी पात्येनी आमच्या सोम्यातें आनी सर्वेस्परात आमचे पात्येनी दवरूंक आसा आमी पात्येनी सोडची न्हय मोगाचें पळया देखूनच आमी धैर्य सांडचें न्हय मोगाचें आमी कल्लुबुल्लू जावचें न्हय देवाचें उतार आमकां देखूनच पळया सांग पावलो पळय पयले पटी ताका तणकेक उबो केल्लो आनी पयले पटी ताका तणकेक उबो म्हणल्या वेळार ताचीच म्हणली कोणूच ताच्या पक्षकच नातले खंय ताच्या बगलेक कोणूच नातले खंय मोगाचें सगळ्यांनी ताका सांडुल्लो खंय सगळ्यांनी ताका सांडुल्लो ताची म्हणली त्या वेळार त्या घडये त्या संदर्भात त्या परिस्थितीत ताची म्हणली कोणूच ताका नातिल्ली सगळ्यांनी सांडुल्लो पूण कोणे ताका गटाय दिली खंय कोण ताच्या बगलेक आसलो खंय पळय ह्या मोगाचें देवाचें उतार कितें सांगता 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 16 to 18 आमी काडया 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 16 to 18 म्हाका पयले पावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं हाचे खातीर पळय तो मागता मोगाचें देव ताका गुन्यांवकार करिना जावं देखून मोगाचें असली परिस्थिती येताना ताणें म्हाका सोडलें देखून ताचे विशयांत आमी उलोवं नजो काय उलोवं नजो ताका देव गुन्यांवकार करिना जावं तांकां तांच्या पासून आमी मागाजे पूण तुमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हे जातींच्यांनी कान दिशे म्हज्या मार्फत सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली अशें सिंहाच्या घसांतलो हांव बचाव जालो सिंहाच्या घसांतलो बचाव जालो सर वायटांतलो आनी किसमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजांत शाबीत वोन पायतलो पळय मोगाचें आनी की सोमी म्हाका निवारतलो असलो बरवसो ताचें तें आसलो असली पात्येणी ताचें तें आसलें मोगाचें कोणूच नासलो ताच्या पक्षेन कोण आसलो सोमी ताच्या पक्षेन आसलो देखून तो म्हणटा पळय मोगाचें कसले पाती आनी की मुखार म्हाका तोच निवारतलो न्ही दुडू आसतना या तुज्या लागीं पयशे आसतना या तुज्या लागीं बरें सक्कड आसल्या वेळार दुडू तुज्या लागीं पदवी सक्कड अधिकार तुजे आसले सक्कड तुका सोदून येतात सक्कड तुज्या लागीं येतात पूण तूं खाली जाल्ल्या वेळार तुज्या लागीं कांयच नासल्या वेळार न्ही तूं पिडेन पडल्या वेळार तूं हांतळणार पडल्या वेळार कोण येतात की कोण्णी येना तूं मोगाचें कोण्णी येना देखून देवाचें उतर सांगता मनशांचेर विश्वास दवरिनाकात म्हणटा न्ही जॉबाचे बायलच पळया न्ही इतले जॉबान सगळें वगडायलें आसलो की कोणी बायल सयत ताका निराकार करूंक लागली न्ही कितें म्हणलो आनी की तूं तुज्या प्रामाणीकपणान तूं तीर रावलाय की देवाचेर शिराप घाल आनी मोर एक बायलेन ताका सांगात दिजे आसलो एका पतीने तिका सांगात दिवन आसलो एका पतीने तेणे ताणें सांगा कोणी ना तिका नेमाणेसचे कोण जॉबाक पतीन मात तिने बुजवणीची उतरां दिजे आसली धैर्याची उतरां दिजे आसली पळय तीच निमाणी पर्यंत तुजो मोग करता तुका विश्वासी रावता म्हणली पतीनच निमाणी कितें म्हणटा तिच्या तोंडांतल्या येवची उतरां आनी की तुज्या प्रामाणीकपणान तूं तीर रावलाय देवाचेर शिराप घाल आनी मोर म्हणटा पळय कशें जायत न्ही जॉबाक निमाणी पतीन सयत ताका सोडून गेली निमाणे कोण आसलो एक मूर्ख स्त्रिये भाशेन तूं उलयताय म्हणटा न्ही तूं कोण म्हणटा जोब ताका स्त्रियेक म्हणटा एका मूर्ख स्त्रिये भाशेन उलयताय दूख स्विकार चूक आमी स्विकार करता तर दूख कित्याक आमी स्विकार करूं नजो न्ही आमी जायते पटी दुखांत देवाक आमी विसरता मोगाचें दुखांत आमी देवाक दुर्साता दुखांत आमी देवाक गुणगुणता पुरपुरता पयलें म्हाका आसलें कालें जाल्ल्या वेळार ना आतां देवाचें उतार घरगां दिजें त्या वेळार देवाचें उतार आमकां सांगता गे ना सर घडीतानी आमी कितें करूंक काय देवाक आमी अर्गां दिजे आमकां कळीत ना मोगाचें आमी देवाक दुर्साता वय निमाणे घडी आमकां कळटा देवान केल्लें म्हज्या बऱ्याकच म्हूण इल्लो तेंप येता आसतना आमकां कळटा हें सगळें म्हज्या बऱ्याकच म्हूण ताच्या पयलें देवाक दुर्सोन देवाक पुरपुरोन देवाक उलोवन पुरा जाला जाल्यार देव तें पळयना देव तुका दया दाखयता मोगाचें देवान करचें आपणाचो मोग करतल्यांक देव सक्कड अंकी बरेंच करता कोणाचो कोण ताचो मोग करता पळय
देव तांकां बरेंच करता, पूण आमकां आमकां आमी पळयत आसतना आमकां तें वायटच म्हूण दिसता न्ही. काम गेलें या कितेंय जालें, बरें इतलें बरें आसलें काम गेलें कालें म्हणटा आसतना आमकां तें बगता, कित्याक अशें जालें, इतलें बरें काम ताचें की बरें देवान तुका मुखार आशिर्वाद तयार करून दवरला, कित्याक तेंय मुखार कितें परिस्थिती जातली म्हण देवाक कळीत आसा. तूं देवाचो मोग करताय, पूण तुका बगता तुजें काम या कितेंय जालें तें गेलें म्हण तें तुका बगता जावंक पुरो. तूं देवाचो मोग करता, इतलो देवाचो मोग करता जाल्यार म्हजें इतलें बरें काम गेलें, पूण त्या परिस्थितींत त्या कितेंय त्या मुखार कितें घडूंक आसा जावंक पुरो. मुखार भविश्यवाणी कोणाक कळीत आसा? जे जगना आमकां काल जाल्लें कळीत आसा आनी जाल्लें घडीत आमकां कळीत आसा. आतां कितें जाता तें आमकां कळीत आसा, पूण मुखार जावचें सगळें कळीत आसा. आमकां देवाक कळीत ना आनी सॉरी आमकां कळीत ना, देवाक तें कळीत आसा. देखून देवान करचें सगळें बऱ्याक म्हणटा मोगाचें. परत ती 16 वास जालें, ती कंप्लीट जाली न्ही. देखून कोणाचेर पात्येणी ताका आसली? सोम्याचेर ताका पात्येणी आसली मोगाचें. देखून सुने इतले कश्ट आयल्यारी देखून पळय मोगाचें जायते फावटी आमकां बगता. देखून हांवें सांगलें इतले कश्ट आमचेर आयल्यारी, इतली निंदा आयल्यारी, इतल्या कश्टांत हांव वसल्यारी असले देव म्हाका आयकना गी, देव म्हाका वळखना गी, देव म्हाका पळयना गी, देवाक म्हजी वळख ना गी, इतल्या कश्टांत हांव आसा न्ही. खंडीत मोगाचें आमचो स्वामी पळयता, देव पळयता मोगाचें. ह्या पिड्येंत कश्टांत संडीत आमचो स्वामी पळयता, तर कित्याक आदाराक घेना म्हण आमकां सावाली येवंक पुरो. जेजून कितें सांगलें? जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 कितें सांगता? ह्या संवसारांत कितें आसतलें की आमकां? जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 कितें सांगता? मुझे तें तुमकां समाधान मेळचे खातीर, पळया मुझे तें तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात, ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. पळया हांवें कितें केलां की संवसाराचेर जैत व्हेला मोगाचें. देखून भवार्थाची परिक्षा आमच्या खंयच्यान जाता? कश्टांत जाता मोगाचें. भवार्थाची परिक्षा जायची जाल्यार देवान म्हाका आनी तुका आमकां इल्लेशे कश्ट, कित्याक आमी परिक्षा करी जाल्यार पारखी जगी नाका देवाक. म्हाका आनी तुका आमकां तो कितें करता? तूं इल्लो पारखुच्या खातीर आमकां इल्लेशे कश्ट तो आमकां धाडटा. जर तर आमी ताचे तें पात्येनी आमी सुकयना तर आमी भागी, ताचे विशयान आमी दुबाव करिना जाल्यार आमी खंडीत भागी मोगाचें. जर तर आमी पात्येनी सुकता ताचे विशयान दुबाव करता मोगाचें. पळया जुवांव विशयान सांगचें जाल्यार स्नान जातार जुवांव बंदेंत आसलो, आनी तो बंदेंत आसल्या वेळार भायर कितें घडतलें कोणाक कळीत नासलें? स्नान जातार जुवांव कांय कळीत नासलें, कित्याक तो बंदेंत आसलो. भायर जेजू कितें करनासलो? अजापां, विस्मितां, अद्भुतां हें सगळें करनासलो, पूण स्नान जाता जुवांव हें कांयच कळीत नासलें. आनी ते दाळा ताचे शिश येवन स्नान जातार जुवांवक सांगतात. कितें म्हूण सांगतात? अळे अशें करनंत आसा, अशें घडून आसा भायर. त्या दाळा हो स्नान जातार जुवांव जेजू विशयान सगळें आयकता. त्या दाळा एक दुबाव सो कितें उदेता. हुय ओ क्रिस्त जाल्लो जाल्यार, ओ स्वामी जाल्लो जाल्यार हांव बंदेंत आसा, म्हाका कित्याक पळोवंक येवना म्हूण ताका एक दुबाव उदेता. हेजें आसलें न्ही, तो क्रिस्त हांव बंदेंत आसा, तो कित्याक म्हाका पळोवंक येवना म्हूण ताका एक दुबाव उदेता जावंकी पुरो. पूण पळया त्या दाळ देखून तो कितें करता? ताच्या दोगा शिसांक तो धाडटा आनी शिसांक धाडटा आनी तें कितें सांगता पळया, आमी वाचया आनी जेजू कितें सांगता तें पळया. लूक चॅप्टर 7 वर्स 18 to 23 आमी काडया. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 7 ओळ 18 आनी 20 आनी 3. घडलेल्यो संगती ताच्या शिसा मुखांतर जुवांक कळीत जाल्यो. घडलेल्यो सोर संगती ताच्या शिसा मुखांत जुवांक कळीत जाल्यो. कित्याक ताचे शिस सगळे जुवांक वचून सांगतले. आपल्या शिसा मदल्या दोगांक आपूण अशें विचारूंक सोम्याशी ताणें धाडले. येवचो आसा तो तुनसुकी, आमी आनेकल्याची वाट पळय जे. पळया येवचो आसा तो तुनसुकी, ह्या हांवें आनेकल्याची वाट पळय जे. ताका एक दुबाव, कित्याक म्हळ्यार स्नान जातार एक जुवांव एक स्पश्ट कळीत आसलें. स्नान जातार जुवांक जेजू विशयान एक स्पश्ट कळीत आसलें. तो पवित्र, तो निर्दोशी, ताचें तें कसलेंच पाताक ना, तो आनी कितेंच पाप आदारूंक ना. देखून ही देवान धाडलेली शेळी म्हणून हें स्नान जातार जुवांव कळीत आसलें. पूण तसो क्रिस्त, तसो स्वामी म्हूण ताका स्पश्ट कळीत नासलें. पूण पळया तो कोण म्हूण ताका केदाळा कळ्ळें काय? मागीर हांगा पाटये 1 जॉन जुवांव अध्याय 1 ओळ 20 आनी 9 तावन वास. जॉन अध्याय 1 ओळ 20 आनी 9 तावन वास. दुसऱ्या दिसा आपणास अशी येतेल्याक जेसून पळोवन जुवांव म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्नान घेता.
म्हूण हांवें म्हणलें ते हेंच विशांत आचेच विशांत आचेच विशांत तो कोण म्हूण हांवच नेना आसलो पळया तो कोण म्हणून हांवच नेना आसलो पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयला आनी उपरांती साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गींतावन देवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो तो कोण म्हूण हांव नेना आसलो तो कोण म्हूण परतून सांगता तो कोण म्हूण हांव नेना आसलो पूण जाचेर पवित्र आत्मो देवलेलो आनी रावलेलो तूं देखतलोय तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें ताका कोणे धाडिल्ले तो कोणाचो मनीस देवाचो मनीस ताणें सांगलें हांवें ते देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दिता आतां ताका कळटा वत्सू देवाचो पूत म्हूण हांव ताका साक्ष दिता तेच बरें हांगा पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानाक आतां पाटये त्या दाळ कितें सांग 20 वास लूक चॅप्टर 7 वर्स 20 धाडलेले जण जेजूस येवन म्हणाले धाडलेले येवन जेजूस दर्शन म्हणाले कित्याक जेजूस स्नान दातर जुवावनच तांकां धाडले जेजूस दर्शन येवन म्हणाले स्नान दातर जुवावन अशें विचारूंक आमकां तुजे सरशी धाडल्या येवचो आसा तो तुनसुकी पळया येवचो आसा तो तुनसुकी आमी आनेकल्याची वाट पळयचे ते आयलेल्या वेळारच जेजूस 22 जाणांक पिडा शिडा गुण केली देवसा धांवडयले पळय सगळें हें केलें पूण ताका पळोवंक येवना जेजू आनी जायत्या कुरड्यांक दिश्ट दिली ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें पळय ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें पळय खाली जुवा प्रवादीचे उतार दिवन धाडटा जेजू खाली ताका कांय सांगिना हे प्रवादीन बरयलां न्ही प्रवादीचे खाली उतार दिवन धाडटा पुण्यसल्ल्यांतल्यान वसा आनी तुमी आयकला आनी पळयला ते जुवांक सांगा कुरडे पळयतात तोटे सळटात कोडकां नितळ जातात बरे आयकतात मेळ्ळे जिवंत जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता पळया देखून हे सगळें वचून जुवांक ते सांगतात न्ही पळया मोगाचे न्हू देखूनच ते शिस सांगतात तो दुबावलो देखून पळया देखूनच जेजू मुखार कितें सांगता 20 आनी 3 ओळ वाळज म्हजे ते पातीनी सुकय नातलेलो भागी पळया कोण भागी म्हजे ते पात्येणी सुकय नातलेलो भागी म्हणटा मोगाचे न्हू देखून आमी कोणाचेर पात्येणी दवरूंक आसा देवाचेरी पात्येणी दवरूंक आसा आमी सोम्याचेरी पात्येणी दवरूंक आसा मोगाचे न्हू कित्याक सोम्याचेरी बोवार्थ दवरूंक आसा तोच आमच्या बोवार्थाचो आरंभ आनी शेवट मोगाचे न्हू देखूनच मॅथ्यू कितें सांगता पळय तेंच सांगता मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 11 ओळ 6 आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 6 कितें सांगता म्हजे विशांत जसो भावार्थ दंडलना तो भागी म्हजे विशांत जसो भावार्थ दंडलना तो कोण खंय तो भागी म्हणटा मोगाचे न्हू देखून आमी वाचलां पेद्रूय न्ही पेद्रूय कितें जालो भावार्थान दंडळ्ळो ताची पात्येणी सुकली न्ही शीस दोणीर आसतना दर्यांत दोण कितें जाली उसांबोळ जाली मोगाचे न्हू पूण जेजू थंय आयलो तांकां कितें केलें जेजून तांकां राखलें जाल्यार निमाणें कितें करता जेजू कोण दुबावलो इल्लोसो पेद्रू दुबावलो न्ही पूण पळय तक्षणां थंय कोण आयलो बचाव करूंक जेजू आयिल्लो मोगाचे न्हू जर तर आमी आमच्या कश्टांत आमी कश्टाकच मुखार पळयता दवरता तर मोगाचे न्हू आमी खंडीत आमची पात्येनी आमी सुकता मोगाचे न्हू न्ही सुकता घेना खंडीत सुकता कश्ट मुखार दवरता दवर आमी पडता पूण त्याच कश्टाच्या बदलाक त्या कश्ट आमी जेजूक वयर उबारता तर जेजूक मुखार धरता तर मागीर आमी पडता गी ना मोगाचे न्हू पडल्यार आमी उठता गी ना देव आमकां उठयता मोगाचे न्हू देखून पळया देवाचें उतार सांगता पात्येण्याच्या मनशांक भरपूर आशिर्वाद म्हणटा देवाचें उतार मुणयो अध्याय 20 आनी 8 ओळ 20 काडया निमाणी ओळ मुणयो प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 28 वर्स 20 कितें सांगता पात्येनेच्या मनशाक भरपूर आशिर्वाद मेळटा पळया मोगाचे न्हू पात्येनेच्या मनशांक भरपूर आशिर्वाद मेळटा म्हणटा ने देखून किर्तनगार दावीद तेंच सांगता म्हज्या जल्मांत हांव कोणाक पात्यो आयलो खंय सर्वेस्परा देवाक कसा पात्यो आयलो तो म्हणटा देखून मोगाचे न्हू देखून आमची पात्येणी देवाचेर आमी दवरया आमची पात्येणी सोम्याचेर आमी दवरया त्याच पात्येणेन आमी जिवंक कशी व्हरया त्याच भावार्थान कित्याक आमचो भावार्थाचो आरंभ जेजू जावन आसा मोगाचे न्हू देखून त्याच भावार्थान जिवंक शेवट पर्यंत तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.